आनी स्वता हे असले कसलेच डिसिजन घेवंक जायना. कितें आसा, क्वॉरंटायन जर आसत म्हणजे जेन्ना पब्लीक कोणी एंटर जाता, आमच्या स्टेटीक एंटर जाता, तांकां थंयच्यानूच पयलीं क्वॉरंटायन सेंटरान व्हरतात, थंय तांकां चॅक करतात, क्वॉरंटायन सेंटरान दवरतात रिपोर्ट येयसर. सपोज नेगेटीव आयलो जाल्यार तांकां होम क्वॉरंटायनाक धाडटात थंयच्यान. आनी सपोज आनी कितें, सपोज पॉझिटीव आयलो जाल्यार स्ट्रेट वे ताका कोवीड हॉस्पिटलांक धाडटात, परत तांची टेस्ट जाता, परत धाडटा. अशें प्रोसिजर आसा. लोकांनी ओगीच ह्यो खंयच्योय मॅसेजी हेवटेन तेवटेन ती फॉरवर्ड करची न्ही आनी पॅनीक जावची न्ही. अशी मॅसेजी धाडप म्हळ्यार सुद्दां it is an offence under COVID act, offence हो. लोकांक म्हाका सांगपाक इतलेंच दिसता की कसलेच स्वता कसलेच निर्णय घेवं नाका. ऑथॉरिटी आसा, हेल्थ डिपार्टमेंट आसा आनी परत परत चॅक करूनच तांकां जर पॉझिटीव आसा जाल्यार तांकां हातून धाडटात, प्रॉपर हॉस्पिटलांक धाडटात, कोवीड हॉस्पिटलांक I mean धाडटात. लोकांक अजून विनंती आसा की सपोज होम क्वॉरंटायन जाल्लो मनीस आसा, ताजेर स्टॅम्प मारिल्लो आसता, तागेल्या घराचेर स्टिकर लायिल्ले आसतात, तेन्ना जर असो मनीस जर भायर येता ताणें जरूर आमच्या एडमिनिस्ट्रेशन, मामलेदाराक, डेप्युटी कलेक्टराक, पोलिसांक कळोवचें. आमी दर दिसा जवळ जवळ पोलीस आनीक ऑथॉरिटी धाडीत आसा आमकां, आमी तांकां चॅक करपाक जाय जर क्वॉरंटायन मनीस भितर आपल्या घराक रावता काय ना. लोकांनी इतलीच काळजी घेवची की जर तांच्या शेजराक कोणी जर भायल्यान आयिल्लो आसा आनी ताका होम क्वॉरंटायन केल्लो आसा जाल्यार तो जर परत परत भायर येता जाल्यार ताणें जवळ आमकां कळयल्यार कोता येता, आमी रोखडेच एक्शन घेतात आनी त्या मनशाक आमी रिक्वेस्ट करतात की तूं 14 दीस भितर राव आनी लोकां मदीं येवं नाका, मिसळ नाका, कितें आसा तें घरांतल्यानूच हें करून तुवें काम करपाचें. हें आमी सांगिल्लें. लोकांनी अजिबात गरज ना की हांगा पॉझिटीव आसा आनी कोण कशें आसा. पॉझिटीव केन्नाच आमगेलो स्टेट हातून उरचें ना, ते प्रॉपर हॉस्पिटलांकूच वतले. हें म्हाका लोकांक सांगपाचें आसा की लोकांक पॅनीक जावचेंच न्ही, कशेंच जावचें न्ही. लोकांक परत परत म्हाका एकूच सांगपाचें आसा की जर क्वॉरंटायन जाल्लो मनीस भायर भोंवता जाल्यार अवश्य कळोवचें, ऑथॉरिटीक अवश्य कळोवचें. We will take action. आमी पोलिसांक कळोवंक शकतात. अशें जर फेक मॅसेज जर आसत आनी ती प्रूव जाली जाल्यार त्या मनशाक एक्शन जावंक शकता. तें सांगलें, सुरवातीक सांगलां, action can be taken under, because hey pandemic act हो, एक्टाच्या अंडर एक्शन जावंक शकता. म्हणून अननेसरी खबर नासतना स्वता सगळ्यांनी आपापले म्हणजे ऑथॉरिटी नासतना आपूण डॉक्टर जावची न्ही. दुबाव आसलो जाल्यार अवश्य कळयात, म्हणजे कोणी भोंवता जाल्यार अवश्य कळयात. पूण हातून ह्या खंयच्या हॉटेलांनी पॉझिटीव दवरल्यात आनी आनी खंयच्या हातून होम घरांकूच पॉझिटीव आसा अशी नाका आशिल्ली अफवा खबर नासतना कोणीच करची न्ही, ही म्हाका लोकांक कळकळीची विनंती. नाही, आमच्या ते सगळे रुमर्स आहेत. आमच्या हॉटेलमध्ये काय असं काय हे नाही आहे. ते ट्रान्झिट हे असतं आमच्याकडे. ट्रान्झिट गव्हर्मेंटने आम्हाला परमिशन दिलेलं आहे. जे बाहेरचे स्टेटहून लोक येतात ते आमच्या हॉटेलमध्ये ते कोविड टेस्ट करून येतात, ते ह्याच्यासाठी राहतात, अंडर क्वारंटाईन राहतात आणि त्यांचं रिपोर्ट आले की निगेटिव्ह आले की ते आपल्या घरी जाऊन ते क्वारंटाईन होतात. आणि ह्याच्यात आजपर्यंत आमच्याकडे जे आलेले आहेत सगळ्यांचं निगेटिव्ह आलेलं आहे आणि ह्यांच्या कोणाचंही पॉझिटिव्ह आलेलं नाही आहे. आणि जे रुमर्स जे फैलवलं जाते आहे ते सगळं खोटं आहे आणि त्याच्यावर लोकं विश्वास करायला नाही पाहिजे.